विसवा उपरांत तुमकां येवकार. पळोवया फुडल्यो खबरो. पणजे महापालिका 15 फेब्रुवारी सावन पे पार्किंग सुरू करतात. ह्या खातीरची सगळी तयारी जाल्ली आसा. पणजेन सगळ्यांक पार्किंग मेळचें आनी पार्किंगाक शिस्ती येवची म्हण पे पार्किंग सुरू करतात, अशें पणजे महापालिकेचे महापौर उदय मडकयकारान सांगलां. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मुनोली. पे पार्किंग आमी 15 तारखेच्यान सुरू करता. जो एमावंट जो डिपोजीट करपाचो आसलो, 60% सेक्युरिटी जे बँक गॅरंटी 96 लॅक्स, ती ऑलरेडी ताणें गेल्या विकाकूच आमचे कडेन डिपोजीट केल्या, बँक गॅरंटी दिल्या. 10% सेक्युरिटी डिपोजीट आसली जी 16 लॅक्साची, ती आमकां ताणें डिपोजीट केले. 36 मंथ्स चेक ते आमकां ताणें दिले पोस्ट डेटेड. म्हणजे मंथली जे मंथली हें आसता, 4.5 लाख ताणें आमकां भरूंक जाय, 4,50,000, तेजे चेक ताणें आमकां दिले. आनी 15 तारीख ते तो 15 दिसाचे तो ताणें एडवान्स चेक आमकां दिला. म्हणजे त्या सायडींतल्यान जे आमकां, म्हणजे कॉन्ट्रॅक्टर सायडींतल्यान जें कितें येवपाचें आसलें, तें आमकां सगळें हें जालें. आज तेजो सांजचो आमी एग्रीमेंट सायन मारता, आज किंवा फाल्यां सकाळीं एग्रीमेंट सायन मारता. ऑलमोस्ट ताणें सगळे कडेन आपले बोर्ड्स घातले, पे पार्किंग विथ रेट ते घालूंक लायले, ते घातले. तेणें जवळ जवळ 45 काय 50 भुरगे तेणें भुरगे हाडल्या, वर्कर्स हें करपाक. तांकां तेंची पुलीस व्हेरिफिकेशन तें चालू आसा. म्हणजे ऑलमोस्ट सगळी तयारी जाल्या. म्हणजे आमी म्हणू शकता की जे आमी इतके तेंप रावताले ते वेट is finish आनी actual pay parking from 15 start जातले. आनी लोकांक हांव अपील करता की तेंच्यांनी कॉपरेट करचें. आमी हे पयशे करपा खातीर करना, एक शिस्त लागूंक जाय. एक लोकांक शिस्त लागची, लोकांक स्मूथ पार्किंग मेळची, लोकांक स्मूथ, जे कोण शॉपकिपरूय आसा ताकाय गिऱ्हायक जावचें. फाल्यां ताच्या दारान जर एक पार्किंग अवेलेबल जालें, समज त्या शॉपाक वाल्याकूय गिऱ्हायक जातलें. फाल्यां तुज्या मनान आसा, ह्या शॉपार आपूण गिऱ्हायक घालूंक जाय, ताका थंय पार्किंगूच ना जाल्यार तो थंय गिऱ्हायक तो रावचोय ना, तो फुडें वतलो. त्या दृश्टीन थंय फाल्यां जर पयशे दिवचे पडले, तो गाडी चड वेळ दवरचो ना. तो कामा पुरते तितकेच वेळ गाडी दवरतलो. फाल्यां ताका चड वेळ दवरल्या उपरांत पयशे भरचे पडटले न्ही. फाल्यां एका वराक आमी 20 रुपया करता, एक्स्ट्रा वराक 15. तो ती 2 वरां गाडी दवरता, एका वरानूच आपलें काम करून थंयच्यान भायर सरतलो. स रोड सगळे जून 18 जून रोड, ए बी रोड, ग्रासे दे ते सगळे ते डावन the road to Mamai Kamat house MG road. आनी कांपाल. एम जी रोड आहा थंयसून? एम जी रोड ना, एम जी रोड बी सगळे त्या सेकंड हितून येवपाचें आसा. ते जातले. पणजेन फूल फूल पे पार्किंग जातले. आमी एकदाची पयलीं स्टार्ट करूंक जाय, एकदाची स्टार्ट जावन. कित्याक लास्ट टायम अशें जालें की आमी कॉन्ट्रॅक्ट टेंडर केलो फूल पणजेचो आनी तेजेर ते इतकें बर्डन जालें ते कॉन्ट्रॅक्टराचेर, तो शेवट आमकां 25-27 लाखां दिवचे पडले आनी आमी रिकवरी चालू आसा. ह्या खेपेक आमी सगळें प्रिकॉशन घेतलां. जवळ जवळ आमचे कडेन आतां 1 कोटी 12 लाख आमकां सेक्युरिटी कशी मेळिल्ली आसा. मागीर तो फोटोन सुद्दां गेलो जाल्यार आमकां प्रॉब्लेम ना. सगळे रस्त्यार 24 अवर्स. हय, 24 अवर्स हें करपाचें. आमचें कितें रातची जो मुवमेंट जाता, पयलीं कितें आसलें, एक 10 वर्सां पयलीं पणजेन मुवमेंट कांय नासलो. 8 उपरांत पणजे बंद पडटाली. आतां कॅसिनो जाल्ल्याक लोक रातचे चड मुवमेंट जाता. लोक खंयच्या खंय गाडी दवरता, खंयच्या बायकी दवरता. म्हणून आमी 24 केल्या. सिलेक्टेड रोड करूं ना, कित्याक थंय समज तूं 24 अवर्स दुसरे कडेन हाडून लायतले गाडी. म्हणून आमी जे रोड, सगळेच रोड आमी 24 अवर्स.